स्वादेव विमाना दिवस करून येयल्या आमचो भाव येती फकत ताका मागण्यांची कोश्टांची बरे पुण्यांची गरज नेहमीच बडयतना मोगान ताजे पासत ताजे फामिली पासत भेटुया आनी आमच्या बाबाक स्वर्गीचे सूख देवा लागीं मागुया आमकां शाणेपण मागुया तिचीत नामानान घेवन एमिसान बरे भशेन वाटप बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं तो देवाक मानूंक वावुरलो आनी देखून देवान ताचो मोग केलो पाचच्या मदें येता आसतना ताका वयर उबारून गेलो ही होल जानवायेच्या पुस्तकांतली आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्तातान भक्ती केलोली जाणवित्रां एकनी आमचो भाव की आपले तरणाटें जिवीत जियेतना क्रिस्ताचेर भावार दवरून जियेलो जायत्या भासांच्यो कुडी आत्म्यांच्यो तालम्यो ताचेर राज चलयताल्यो आनी ताका खूब कश्टवताल्यो पूण आपल्या ओग्यापणांतल्यानूच क्रिस्ताक गोवाय जावन भावार्थान जियेलो आनी देवाक मानून तो वावुरलो हे ताचे वागणुकेचो देवान मोग केलो आनी ह्या संवसारांत ताचो काळ भरल्या उपरांत तोरणेच पिरायेर आपणाक जाय देखून देवान ताका आपल्याशी आपोवन व्हेलो दुकान चुस्काटतल्यांक ताची आवय एल्सा आनी बाकी मारियो आनी भयण इगलीन तशेंच ताचे शापाय शमाय आनी लागशिल्ल्या गोरच्यांक भावार्थाची बुजवण मागतना सगळ्या ताच्या दुनियावांतलो ताका मेकलो करून सर्गीच्या दायजान जेजूच्या पुनर्जिवंतपणान वांटो मेलूंक ह्या मिसांत मागुया
आनी आमी दर एकल्यान ह्या आमच्या संवसारांतले उरलोले जिवीत बऱ्या कुरण्या वरवीं जिवन क्रिस्ताचे गोवाय जावन आमकां दोन एकल्याक बापाची कृपा मागुया. भाव भयणीलो, आतांच आमी आयकलेलीं उतरां आनी तीं भावणां मनान धरून तेमी सान बरे भशेन वांटून घेवया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवीन आमेन. आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. आयज आमच्या भावाच्या मरणाची खबर करतना आमी मरण आमकां एक एकल्याक रावता हे बोणान दवरया. म्हणटच हांव म्हजें सरमन दोन वस्तूंचेर मोल घालतलो. एक मरण, एक जिवीत, दोनूय देवाची देणी. ताची आमी आपुरवाय करून बरे भशेन ती आमी दोनी स्वता जिवंक आमी सान केलेपणे आदार मागचो. ते मागडे आमचे देवाक मानूं पातकी गुन्यांवकारी म्हण ओडकुया. सगळे आमच्या गुन्यांवाचे देवा लागीं एकामेका लागीं बोगसाणे मागुया. दूख धरून म्हणुया. हांव बापाकी सुपविदाद भाव आनी तुमकां बाबा भयणीनो मुसलम्या उचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उचारून वायट धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत बागेवन सदांच सांगपार मारीक सगळ्या दुर्तांक आनी भोगतांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोद करात म्हूण प्रार्थना मागता. सरपोद वेदात देव आमची कागूत करूं आनी आमची सगळीं पातकां भोगसून सगळ्यांक ससणेच्या जिविताक पावूं. आमेन. देवा आमच्या बापा, सगळ्या मनशाचें जिवीत आनी ताची लांबाय तुज्याच हातान आसा. यत्न आमच्या भावाक तो निस्पिराय तुवें काडून वेलोय देखून आमकां दूख भोगता. तरी तुजें निर्मण कालतेपणी मानून आमी घेता. ताका ससनाच्या जिविताक तो निस्पिरायेचें सूख गोपान तुज्या हुकूम व्हर विस्वासान तुजे लागीं मागता. आमच्या सुमया तुजे पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तुका देव तुजे सभेंत पवित्र आत्म्याचे एकपणान जे येतान राजवट चलयता ससणेच्या आसवसनान. आमेन. बसून देवाचे उतर. भागिवोन पावलून तेसालोनिकारांक बरयलोले चिटी वेले वाचो. बावा भयणीनो, बोरवाचो नासलोल्या एऱ्या मनशा पोरी तुमी कोणती बरीत जायना जावन मरणाची न्हीद न्हिदल्यार तांचे विशीं सोत ते तुमी जाणो जाल्ली म्हाका जाय. जेजू मेलो आनी पुनर्जीवन जालो म्हूण आमी तोर सोत मानता. तेच पोरी जेजूचेर भावाक धरून मेल्यात तांकां देव ताचे बरोबर परतून हाडटलो. सोमयाचे शिकवणेंतल्यान आमी तुमकां सांगचें आसा तें हें. सोमी येता तेन्ना आमी जिवी उठतल्यांकी मेल्यात तांचे आदीं वेचिना. हुकूम परगटतल्या महादेवदूतांचो ताळो घासतलो
आनी देवाचो कर्णो वाजतलो तेन्ना तुमी आपूण खाशा स्वर्गावेलो देंवतलो आनी क्रिस्ताचेर भावात दवरून मेल्यात ती पयली पुनर्जीवन जातली. त्या उपरांत आमकां तेन्ना पर्यान जिवी उरतल्यांक क्रिस्ताक अंतराळार मेलचे खातीर तांचे बरोबर उपांचेर उखलून व्हरतले. अशें आमी सदांकाळ सोम्या बरोबर आसतल्या. ही उतरां मनान दवरून एकामेकाक बुजवून दियात. देवाचें उतर हें. देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो सर्वेस्पोर सगळोच कोनवालाय आनी माई मोग. म्हणया सर्वेस्पोर सगळो कोनवालाय आनी माई मोग. सर्वेस्पोर कोनवालो आनी माई मोगाचो ताचो राग सोट करून पेटना. ताचे कालीज आकृतीचो तेवो आमच्या पातकां फावो त्या मापान तो खास लायना. आमच्या गुन्यांवाचे फावो ते फारीकपण मागिना. जबाब सर्वेस्पोर सगळोच कोनवालाय आनी माई मोग. जसो बापूय आपल्या भुरग्यांक कोनवालायेन वागयता तसोच सर्वेस्पोर आपली भोगती करतल्यांची दया दवरता. आमकां कित्याची रोचल्या तेचो बेस बरो जाणा. आमी फकत धूळ माती म्हूण ताका उगडास आसा. जबाब सर्वेस्पोर सगळोच कोनवालाय आनी माई मोग. मनशाचे दीस तोंडा सारके शेतांतल्या फुलां वरी तो फुलता. वारें आयले आनी तो बाबडो उबून गेलो. थंय आसलो थंय आनी दिश्टी पडना. सर्वेस्पोर सगळोच कोनवालाय आनी माई मोग. आपली भोगती करतल्या ताय सर्वेस्पोराचो मोग तोखता. सासना जावन सासना आनी ताचो कोरार सांबाळटल्या ताय आनी ताच्यो आज्ञा उगडासान पाळटल्या ताय ताची दोया मोया पिणकेचे पिणके. जबाब सर्वेस्पोर सगळोच कोनवालाय आनी माई मोग. प्रमाणे क्रिस्ताचें श्रवोरतों मोहिमा तुका सुमिया. जेजून आपल्या शिसांक मेळ्ळे. तुमचे पेंटाक बांदात. तुमच्या हातांनी पेटलेले जीव धरया. दोनी लग्ना उत्सवांत परत येवन दारार मारिना फुडें ताका दार उगडचे खातीर ताची वाट पडून रावतात तसले मनशा पर्यंत तुमी जाय. दोनी येता तेन्ना ताका जागे मेळपी तो चाकोर भागी. खरेंच तुमकां हांव सांगता आपल्या पेंटाक बांदतलो तांकां जेवणाक बसयतलो. आपूण तांचे मदीं भोंवून तांची सेवा करतलो. दुसऱ्या पारार वा तिसऱ्या पारार येईल ते ताका तशेंच मेळटीत जाल्यार ते चाकोर सुखाकी. हें मात जाणू जाय खंयच्या वखदाक चोर येतलो तो घराचो दोनूय जाणो आसलो जाल्यार दुबाबीन जागृत तो रावतलो आसलो. आपलें घर फोडून मागून घेवचो नासलो. तुमी तशींच तयार रावात. कित्याक
चिंती नासलेल्या वेळार मनशाचो पूत तुमकां व्हरूंक येता. क्रिस्ताचें शुभवर्तमान. बस. भाव भयणीनो, एक पुस्तकां जें जायते भासांनी भाशांतर केलां, ट्रान्सलेट केलां. इंग्लीश भाशेन त्या पुस्तकाचें नांव वाय गूड मॅन सफर. बरो मनीस कित्याक सोंसता. हें पुस्तक एक जुदेवाचो राबी राबाय पाद्री ताणें बरयलें. तें पुस्तक आयलें कश्टांच्यो, दुखाच्यो, मरणाच्यो असल्यो खबरो एकठांय केल्या आनी बरयता. एक खबर तो बरयता एक जुदेव कपल, चेडे चेडवाची. चेड्याचें नांव म्हणया जॅकब आनी चेडवाचें नांव राकेल. दोगांय मोगान आसलेलीं, काजार जावन तयारी करतालीं आनी वरा भायर तांकां तयार करता. तयार जाल्या उपरांत आनी मोगान सुमार 5-6 वर्सां भोंवल्या उपरांत फायनली दोगांय काजार जाता, जॅकब आनी राकेल. काज जाल्या उपरांत खुशाल जियेता दोगांय. वर्सां सोरोन येता, भुरगें ना. सुमार 6 वर्सां जालीं, भुरगेंच ना. ती येवन राबायक सांगतात, देवा लागीं माग आमचे बसत, देवान आमकां भुरगें दिवं. राबाय ताजे फ्रेंड मागतात देवा लागीं ताजे बसत. आनी ह्या दोगांयकूय 6 वर्सांनी भुरगें जाता. भुरगें जाल्या उपरांत त्या भुरग्याचो खूब मोग जायतो मोग. आनी भुरगें मोगान वाडटा. 7 वर्सां जाता म्हणसर ह्या भुरग्याक. 7 वर्सां दरेपेन दुयेंत पडलें, सीक पडलें. सीक पडल्या उपरांत मागीर पळय कितें करचें समजलें ना. हे त्या दोतोराचे वच, त्या दोतोराक दाखय, सगळीं वखदां जाता ती केली. राबायशी गेली, त्या राबायक सांगलें, तूं आनी तुज्या इश्टांक सांग आमच्या भुरग्या पासून माड. आनी तो राबाय आनी ताजे इश्ट मागता देवा लागीं त्या भुरग्याक बरोबर साल्वार कर. सगळें केल्या उपरांत मागल्या उपरांत तो भुरगो वता. 7 वर्सांचो भुरगो, ल्हानूच भुरगो वता 7 वर्सां. आनी मेल्या उपरांत मागीर कांय समजना कितें जाय म्हणून. 6 वर्सांनी भुरगो दिलोलो, 7 वर्सां बरोबर आशिल्लो आनी 7 वर्सांनी तो. ती खबर त्या राबायच्या कानार पडटा. आनी तो तांकां तो पाचारून वचूंक सोदता. तांकां घोटाय दिवं, तांच्या मनान तांकां कितें तरी सांगूंक वचोकूय बी येता. कितें म्हूण सांगतलो वचोन. तसोच तो राबाय येता तांगेर. आनी तांगेर भितर सरल्या उपरांत दोगांयकूय, जॅकब आनी राकेल दोगांयकूय मेवता, ताका बुजवण दिता. आनी दोगांय जाणां राबायक विचारता. कितें विचारतात, देवान अशें कित्याक केलें? 6 वर्सांनी देवान आमकां भुरगें दिलें, 7 वर्सां जाल्या उपरांत भुरग्याक मेळ्ळें. वाय कित्याक? जबाब दिया. आनी राबाय घुसपलो. ताका कितें म्हूण सांगतलो, देवान भुरग्याक कितें व्हेलें, कित्याक व्हेलें म्हूण. जायतो वगत चिंतल्या उपरांत, देवा लागीं मागल्या उपरांत तो ह्या मायपायक सांगता, देवान भुरग्याक कित्याक व्हेलें कोण. पूण आय नो वन थिंग, देव तुमचो मोग व्हडलो. कितें केलां तें म्हाकाय समजना. आनी एक वस्त खात्रीन सांगूंक जाता, देव तुमचो मोग करता. देवान कितेंय केलां मोगान इश्टानो हें सांगून राबाय आपणाच्या घरा. भाव भयणीनो, एक मरण आनी आमचें मरण जें आमच्या फुड्यान आसा, देवान अशें कित्याक निर्मिलें हो न्हू. पूण वन थिंग जशी पळय तो राबाय सांगतालो, देव आमचो सगळ्यांचो मोग करता, सगळ्यांचो. हे मनान घेवन हांव 2 वस्तू विशीं तुमकां उगडास मारूंक सोदतां. पयलें जिवीत. देवान आमकां जिवीत दिलां. एकूच तें, ओन्ली वन लायफ, आनी दुसरें जिवीत ना.
नो सेकंड चान्स, ओन्ली वन चान्स. आनी एक जिवीत देवान आमकां दिलां एक तयारी कशी फुडल्या जिवितांत. हें संवसारांतलें जिवीत अमके वर्सांचें, अमके वर्सां आमी संवसारांत जियेता, उपरांत संवसार सोडून येता, उपरांत दुसऱ्या जिवितांत भितर सरता, सासणीक जिवितांत, इटर्नल लायफ. बट हें जिवीत एकूच जिवीत, नो सेकंड चान्स. आमकां संवसारांत कितेंय कोत्ता आनी एक चान्स आसता. समज एग्जामीक गेलो, फेल जालो, देर इज अनदर चान्स. इंटरव्यूआक गेलो, पास जालो ना, फेल जालो, देर इज ऑल्सो अनदर चान्स. एक गेम वता, गेम पिड्यार जालो, आनी चान्स आहा. हे भाशेन संवसारांत कसलेय वस्तूक अनदर चान्स आहा. जिवितांत चान्स ना, एकूच चान्स. हें एकूच जिवीत आमकां दिलां आनी सांगलां हें जिवीत बरे भाशेन जिया. बरे भाशेन जियेले उपरांत बरें तर आमी केलें, बरे भाशेन जियेले, ताजो इनाम फुडलें जिवीत, सासणीक जिवीत, सर्गीचें सूख. म्हणटच आयज आमच्या भावाचो आनी मन्नाचेर उगडास करतना आमची जिविताक असो देवान दिलो आसलो. देवान आमकां जिवीत दिलां, आजून आमचें जिवीत चलता. पूण एकूच जिवीत तें, डोंट वेस्ट इट. कांयचें कांय जिवन कितेंय करून पिड्यार करिनाका, कित्याक आनीक चान्स ना. फाल्यां तर मेलो, बरे भशेन जियालो ना, देवान सांगूंक जायना सायबा म्हजी मिस्टेक जाली, म्हाका परतून संवसारांत धाड, बरे भशेन जियेता आनी येता. नो चान्स, नो चान्स. एकूच जिवीत. ताचो पयलें सोल आयज घेवन घराया. आमकां देवान जिवीत दिलां आनी एकूच जिवीत, ओन्ली वन लायफ. बरे भशेन जिवाया, बरो फायदो काडुया. दिसना दीस कितेंय बरें करूंक जाता करुया, वायट करुशें दिसता करनाका, कित्याक हें जिवीत आनी कास्तीक सांबाळटा. पयली वस देवान आपल्याक एक जिवीत दिलें. दुसरी वस आयज दुसरें सोत घेवन घराया. मरण. जो मनीस जल्माक आयला एक दीस मरूंकूच जाय. मरण म्हणटा पळय तें जाणार आमकां सांगता पार्ट ऑफ लायफ, नथींग स्ट्रेंज. आटलें न्हू, हांव जल्मला, हांव जियेता, हांव वता, सगळीं वता. पूण हांगा आसा पळय तीं सगळीं भुरगीं, जाणटीं, तरणाटीं, कोणूय जावं सगळीं आमी एक दीस मरतले. मिस्टर म्हणटा पळय तो वेन, वेर, हांव. केन्ना मरतलो, खंय मरतलो, कसो मरतलो. त्या पासून आयचे वाचप आमकां सांगता मरण एका चोरा भाशेन येतें. हाका लागून सदांच मरणाक तयार रावात, सदांच, एवरी डे. एक आमच्या मनाक घेवन या घराक, हो आमचो भाव मेलो, आयज कितलो लोक मेलो आसतलो संवसारभर. हे भाशेन आमी एक दीस मरतले. सोत म्हणटा पळय तें, जो मनीस जल्मला एक दीस मरूंकूच जाय. हें सोत देवाचें निर्मण तें रावोंक येवना, मरूंकूच जाय. पूण मरण तर बरें जाय, फुडलें अशें आतां सांगलां फुडलें जिवीत तें बरें जाय, बरें मरना वरवीं बरे भशेन जिये. म्हाका देरिजा म्हणटाय जो मनीस बरे भशेन जियेता केन्ना ताका वायट मरण फाव जावचें ना. जो मनीस वायट जिवीत जियेता बऱ्या मरणाची गॅरंटी ना. कसो आयज घरा गेल्या उपरांत जिवितान नदर म्हाजें. म्हजें तर आयज मरण आयलेलें, देवान तर म्हाका आपयलो, पिंग तपास. मरण तयार आहा ना, चडशे जाण आमी तयार ना. अशें आमच्या भावाचें मरण येयना, समज आमचें मरण आयलेलें आनी मरना घडीक सांगूंक सोदतलें हांव रेडी ना. फाल्यां मरण येयलें, मरण रावतालें, परतून येतलें. मरण येयलें म्हणटात आनी मरना बराबर वचोंक आसा. तसो आमचे भावाक वचत आमी एकूच वच करूंक जाता फायद्याची मागणी. तेजे पासून मागूंक जाता, तेजे पासून कोट सोंसूंक जाता, बरें गण्य करूंक जाता. हेंच ताका फायद्याचें, हेर कांय ना. त्या पासून इश्टाणो वच्च्या बरोबर आमी तेजे पासून मागुया. कितेंय सोंसता बरें करता तेजे पासून करुया. पूण एक मनाक धरून धारया, हांवूय वतलो 100% शुअर. आमच्या जिवितांत कांय शुअर ना. तुमी आतां मरणाक येयल्या घरा पावतले, नॉट शुअर. सांजे न्हिदोन फाल्यांचो दीस मेवतलो, नॉट शुअर. कांय शुअर ना. मरतली शुअर, 100% शुअर.
म्हणटा हें सदांच थोडें म्हाका दवरया. देवान म्हाका जिवीत दिलां, एकूच जिवीत, आनी देवान म्हाका एक मरण थारायलां. म्हाका खबर ना केन्ना वयतलें, ताका सो सदांच बरें जिवीत दिवन बरें मरणाक पावया. इश्टालो हे क्षणाक कोण फावो जावच्या आयच्या दिसा. बसून भेटून एक घेवया. आमचे बलिदान सरपोत विदात देव बाबा मानता दुसरें जावं म्हणून मागया. बापा दयाळा, जिजून कुर्सार केलेल्या बलिदाना वरवीं सगळ्या संवसाराची उपरांत काडून उडयली. हेंच बलिदान आतां आमी तुका समर्पिता आनी तें एकटें तुज्या पुताक उपकारीचें कर म्हण विस्वासान तुज्या लागीं मागता. तेच तुज्या पुता जेजूचे नांवान. सर्वेस्वर तुमचे सगळें आसूं. आमची काड जावं उबारुया. सर्वेस्वर आमचे देवाक दीन वासूं. सर्वेस्वरा पवित्र बापा, सरपोत विधान ससण्याचे देवा, स्वर्गाने सर्वकाय जेजू क्रिस्त आमच्या सुन्या वरवीं आमी तुका दीन वासूं फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तो संवसाराचें तारण आमच्या गोड्याचें जिवीत मेल्ल्यांचें पुनर्जीवन. तुजे उद्देशीन देवदूत तुका परनिपात करता. तुजे मुखार ससनाच्या ससनार सोंस. तांचे संगाती आमचे ताळे मेळून निरंतरान सगळे इस्तुती तुजी दायित्व. इदानीं पवित्र कर आमी मागता. ती आमकां आमच्या सुन्या जेजू क्रिस्ताचे.
आपलेच भशेन कोश मरून सुसून विचारी ताणून दवरता तुका दिन वसून तो म्हणलो तो आपल्याशी सांग दिलो आनी म्हणे तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमची प्रसाद समोर कशी तेच बरी जेवण जातोच कोणी कावच घेतली तुका नव्यान दिन मातसो ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हणे तुमी समेस घेयात आनी हातलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची कावस नव्यान ससली कोरोनाची येरावत पाकाच्या बॉक्सांनी वेळच्या तुमची बसत आनी समेज मनशां बसत ते बारोवपाची हे म्हज्या उगडासाक करात जरीच्या मरणाचो पुन्हा जिवंतपणाचो आनी भक्त उगडास करता न जिविताचो उंडो सरोवणी घास तुका समोर तुजे मुखार येवन तांची सेवा करूंक आमकां तें फाव केली देखून आमी तुका दिन वाचता म्हणजे रुची कुळा लागो शेवतेल्या मातसो नासता भवितात्म्य बरोबर एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता सिमेस्टरा अख्खे पृथ्वीचेर इश्ट जाल्लेले पवित्र सेवेचो उगडास फ्रांसीस आमच्या वाग्यान बापा फिलिप नेहरे आमचे गवळी बापा आनी सगळे यानिके वर्गा बरोबर तुका बरी मोगान घालता चाकरा एकलिकी काकुको तुका संवसारांतलो आपूण केलेलो जसो वैट सणान वेग जग बरोबर जमेलो तसोच ताजे बरोबर पुन्हा जिवंत पुन्हा जिवंतपणाचो भरभरसो धरून मेळ्ळा ते आमचे सगळ्या भाव भयणीची काकुको नाका आमच्या इश्टागतीन मेळ्ळ्याचो दिसता ते पोरवरीक तुका मोल पडून फावता आमा समेत तांची दया कर म्हण आमी मागता उपकार मरीद वयची माय सनादी तेगे गरम दितान सोरगळी बनवल्याक सगळो भोगता बरोबर सस्या सुखान आमकां वाड तेंची संगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फाव कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुताक ते जेजू वरवीं ते जेजू संगता ते जेजू थाय पवित्र आत्मेचे एकपणान सर पोरविदार बाबा सर्वंदान वैभव तुका ससण्याच्या ससनान बाबा सर्गीच्या मोगान उलो मारया ते आमचे बाबा एकलीच्या जिविता बसत ताजे वरी बरेपण केल्ल्या बसत बापाक दिनवासी पूण तरी चुक लागला ताका बोगोस आनी सर्गींचे सुखान घे दुखे सगळे फामिलीक फाव ती उजवण फाव कर आनी आमकां संवसारान जिवी आसा ती शाणेपणान सदां जेवन आमकां आदार दी चित्ता मनान घेवन बापाक तुला मारया आमचे बाबा तुजी कशी सर्वांक आमचो आनी तशें सर्वेस्वरा सुरवाती तूं आमकां दिवार दया करून जिवितान आमकां आसूं आसता सर्गीच्या सुखा आमच्या सर्वंदारा जेजू क्रिस्तान बरो आशान येवंक रेखता तर आमकां जुडार कपटी सदबाप कंत्री सुपय स्वरागंधातली तूं आमकां सगळ्यांक पठाय सुन्या जेजू क्रिस्ता तुमची धर्म दिता घडे तुमकां शांती दवरता म्हणजे शांती तुमकां दिता तुमच्या पातळेचेर लय तुमच्या पवित्रेच्या बावटाचेर दिसता तुजे कशे परवणे तिका शांती दी तूंच तिका एकवटान सांबाळ तुजो जियेताय राजवट चलयताय ससण्याच्या ससण्यान सुन्याची शांत सदांकाल तुमचे सगळ्यांक मोगान एकामेकाक
Devaci Shri Sosrache Bhaktivedanta Shiva Prabhu. Devaci Shri Sosrache Bhaktivedanta Shiva Prabhu. Devaci Shri Sosrache Bhaktivedanta Shiva Prabhu. हो जेजू बरो देवाचो पूत तेन्ना आमकां तेगेल्याक जिवीत दिलां ते बरे भशेन जिवन जेजून आवडटा की देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती जेजून वगत आपल्या जेवणाक आमकां आपयल्या सोगले आनी सुखानी आनी कोण कोमयाक घेता बट हातीनूच कोमयाक घेवचो पयलीं एक लायनी येवचें उपरांत दुसऱ्या लायनी येवचें उपरांत स्वातेक घेवचें
मोगाल जेजू आमच्या येत्मी भावाच्या मरणान आमकां दुखी जाल्ल्या गोठाळ्यांक बुजवण दिवन तूं आमच्या काळजांत आयला. ह्या तुज्या वर्त्या देण्या खातीर आमी तुका दिवनासता. आमच्या येत्मी भावाक तुवें तुज्या मोगान आनी भावार्थांत वाडयलो. ताचें सदेपण, आपुलबाय, हुशारकाय, मोग आनी हुस्को तशेंच हेर बरेपण आमी अनुभवलां. ह्या ताच्या जिविताच्या देण्या खातीर आमी तुका दिवनासता. तशेंच आमच्या येत्मी भावाचे ह्या मरणाच्या रितीन वांटो घेवंक आनी आमकां उजवण दिवंक आयलोल्या आनी कशेय भाशेन आदार सहकार करतल्यांच्या देण्या पासत तुका आमी आर्गांव दिता. आमच्या इगोर्जेच्या यादनिकांक पासत तुका दिवनासता. आमी तुज्या पवित्र जेवणांत वांटो घेतात. आतां आमच्या येत्मी भावाक तुज्या सांस्कृतीक जेवणांत बसयतलोय आनी तुज्या पुनर्जीवनपणाचे देणे ताका फावो करतलोय म्हूण आमी तुजेर विस्वास दवरतात. हें आमचें कालतें मागणें तूं आयकताय म्हूण आमी तुका वखाणटा. आमेन. उबे रावया. प्रार्थना. स्वर्गीच्या बाबा, ससनाच्या जिविताच्या संस्कारान वांटो घेतल्या उपरांत विश्वासान तुजे लागीं आमी मागता. येतनी आमच्या बाबा पृथ्वीर तुजे करोडान तुजे वांटो दिलोय. तशें आतां ह्या संस्कारा वरवीं ताका पूर्ण निर्मोड करून जेजून जोडलेले सर्गींची शांती ससनांक ताका वांटो दी. हें आमी मागता तेच तुजे पुता जेजूचे नांवान. निमाणी मागणी म्हणच्या आदी 125 आमी आतां शिमितेरीन घेतलेला. ताका निमाणो आदोस करूं. शिमितेरीन भितर गेले उपरांत तेंकोन रावचें न्हू. स्प्रेड आउट. आमची शिमितेर व्हडली आहा. मातशें कुशीन रावन फाटीं वयचें. आनी दुसरें आमची इगोर्जेची गायडलायन्स आनी सरकाराचे SOPs सॉप्स दोगूय जाण गायडलायन्स करता. आमी वीश करतना आग दिवचो वेग मातचें न्हू. आमकां सोयीक काजाराक मोण्णांक वीश करतना आग दिता वेग मारता. मागतलो आसलो विशय हे भाशेन कोण नाका. करता जाल्यार जबाबदारी तुमची. कितेंय जाय जाल्यार म्हाका ब्लेम कोण नाका. ओके. सांगणें सांगूंक जाय तें हांव सांगता. काबार जातोच मागणी भायर सरतना विशांनी करची भरोसा. तुमच्या सगळ्यांच्या नांवान दुखे सलेले फामीक हांव जेजूची बोलवण बसयता. आतां आमी निमाणी मागणी करुया. मेल्ले कुडीक मातयेक लावचो कायदो बाबाड तेंचे चाली गव्हर्मेंट पावळटना दोनूय देवाक विस्वासान प्रार्थुया. हे आमच्या बाबाची आत्मेची आनी मातयेक लायता ती विनाशी कूड सर्वेस्वर भक्तांच्या वर्गान पुनर्जीवनपणान अविनाशी करूं. ताजो आत्मो भगवंताच्या जमेन निडून अशें मन्नाच्या झाडांतलो पातकाच्या पात्रांतलो सुटोन बापा लागीं राजी जावन बऱ्या घोड्याच्या खनार सस्नीक रायाच्या परिवाराक निरंतरी वैभव आनी भाग्यवंताचो सांगात ताका फावो जावं.
वचनांचो विसो सर्वस्परा ताका लागून आनी निरंतरी प्रकाश ताचे देवाक होय. हो दयाळ बाबा आमच्या भावाचो आत्मो तुज्या आदीन आमी करता. जेजू थंय मेळिल्ल्या सगळ्या बरोबर इमाना दिसा जेजू सांगाता कन्नो जिवंत जातलो म्हूण तीर भरोशान आमी पातयता. ते विनाशी विधान तुज्या चाकराक सबाब जननी तुवें बोलय अशें तुजे उदार मोनाची क्रिस्तताय भक्तांच्या एकवटाची गुणां तुवें आमकां दिली देखून आमी तुका दिन आसता. सर्वेस्परा आमची प्रार्थना काकुतेन मानून घे ते तुज्या चाकराक सर्गींची धरां व्हर. आमी ह्या संवसारांत अजून आसा पळय ती भावाच्या उतरांनी एकामेकाक बुजोवन दिवची कर अशें जेजू सगळें पावून तुजे सांगाता आनी आमचे भाव बरोबर आमी सगळीं सदांकाल जीव क्रिस्तां आमच्या सगळ्या वरवीं देवदूत तुका वैकुठान घेवन व्हरूंक तुजे येणे वेगळी रोखसाक्षी तुका स्वागत करूंक आनी सर्गींच्या जेरुसलेम शारांत तुका व्हरून पावूंक. सोनाचे भाशेन सायडचे दारांतल्यान मातशें भायर सरचें.